नुन्या गांवांत आसा आनी म्हज्या हाता भितर जे फायल आसा तातूंत पेपर्स आसा तातूंत भितर जे नुने गांवचे कंस्ट्रक्शन ऑफ ड्रेनेज कम प्रोटेक्शन वॉल फ्रॉम मेन PWD हाऊस टू जानू गांवकर हाऊस हाजे सगळे डॉक्युमेंट्स आसा आनी रेजोल्युशन आसा आनी तातूंत भितर एनामेसली जे ताजे जे बिलां आसा ती पास जाल्या तातूंत भितर म्हजोय सहभाग आसा म्हणून आज स्पेशली हांव हांगा आयलां. हांगा पळयात हो रस्तो हे गटार आनी हांगा ही माती म्हाका समजना कितें केला. रस्तो डांबर मागीर मदीं माती मदीं गटार मदीं हे गटार हे कितें केलां. सो हांगच्यान हांगची कळपाक तुमी पळोवपाक शकता ह्या रस्त्यार कितें थिकनेस आसा आनी कितें आसा ती पळयात. ही हांगची व्हांवून गेला. सो हे म्हाका दिसता हे ते त्या दिसा ताणी ते हॉट मिक्सिंग ते मारले म्हणून हे उरलां. सो ही कामां दिलावर खान आनी बुंदा वरकाची कंप्लिशन सर्टिफिकेटाचे पळय हे प्रमाण तांचे ही क्वॉलिटी ऑफ वर्क हे पळयात तुमी. हे पळय हांगाय पळयात हांगाय पळयात हे राशी नायकाकूच दिसता काय तांकांय बी दिसता जाल्यार मागीर पळोवनी. पूण हे पळय हे कितें चल्लां हे तुमगेले 2-2 म्हयने 3-4 म्हयने पयलीं केल्ले रस्ते 10-10 लाखाचे रस्ते 10-10 लाखाची ड्रेनेजां. 7 म्हयने पयलीं आमी नुने गांवांक आयिल्लीं बरोबर आमचे बाकीचे इतर पंच सदस्य आशिल्ले माननीय मिनिस्टर समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आशिल्ले. गांवचो वेळीप गांवकार आशिल्लो ताजे हातांतल्यान सुभाष फळदेसायच्या हातांतल्यान रितसर हांगा देवस्पण जालें. फातराक पुजलो गेलो धुलो गेलो नाल्ल फोडले गेले आनी कामाचो शुभारंभ जालो. आनी आज जेन्ना कामां येवन कामाची बिलां पास केल्लीं आसा गटार प्लस प्रोटेक्शन वॉल त्याची 10 लाख आज पास केल्ले आसा. हांगा पळयल्यार आज प्रोटेक्शन वॉल ना. गटार पळयल्यार आज गटाराची परिस्थिती पळयात सगळे कपचे येतात माती आसा फक्त मुराद आनी सिमेंटाचो लेपड मारलेलो आसा. आनी हांगा जी मेन आसा जी आशिल्ली 10 लाखांची प्रोटेक्शन वॉल ती आज गायब जाल्ली आसा. थोड्या पुरत्या खातीर आसा थोड्या हाजेर खातीर ना अशी ना 100% गायब जाल्ली आसा. जानू गांवकर टू PWD रोड म्हणल्यार खंयच प्रोटेक्शन वॉल दिसना. आनी मेन सगळ्यात हे म्हणल्यार ह्या कॉन्ट्रॅक्टाची जी बिलां आसा कंप्लिशन सर्टिफिकेट आसा जे पास करता आसतना एनामेसली फोर्टनायट मिटिंगे केल्ले आसा तातूंत भितर आमचोय सहभाग दाखयल्लो आसा. आमकांय आपुणूय चोरी करता आनी आमकांय तातूंत भितर भागीदार केल्ले आसा. सो हें चल्लां कितें. बुंदा वरकाक हांव विचारपाक सोदतां तुगे खंयचे जबाबदारीचे एनामे असली दाखयले. जर तर तूं हांगा म्हणटा प्रोटेक्शन वॉल ड्रेनेजाचे जर तूं जबाबदारी घेवन हांगची बिलां पास करता जाल्यार हांगची प्रोटेक्शन वॉल खंय. आज हांव गांवची लोकांक विचारता 10,000 राखी आजूच ऑन द स्पॉट दिता कोणी येवन हांगा प्रोटेक्शन वॉल दाखोवची. आज हांगा जो प्रोटेक्शन वॉल आसा दाखोवची किंवा बुंदा वरकाची न्यू स्टायल की ही प्रोटेक्शन वॉल आनी खंय तरी आशिल्ली पूण आमकां अर्जन्सी आशिल्ली ती पयलींचे रेजोल्युशन रॉंग आशिल्ले म्हणून आमी टेक्निकल सेल सगळे एक जाले आनी ते प्रोटेक्शन वॉल दुसरे कडेन घाली तेवूय दाखयात. कित्याक आज तुमकां संवय जाल्ली आसा आपले कश्यो वाटो सोदपाच्यो. पूण आज तुमची चोरी परत धरल्या 100% धरल्या. गटाराच्या बाबतींत धरल्याच ते पेपर्स आमचे कडेन काडप चालू आसा. आज तुमची चोरी डबल धरल्या. हांगा पयर तुमी गटार गायब केले 5 लाखाचे हांगा तुमी 10 लाखाची प्रोटेक्शन वॉल गायब केली. सो तुमी आज करता कितें. आज तुमी एक रितसर जे माननीय समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय ताका आज तुमी परत सायजे नाक तुमी सकयल उडयले. आज परत अशी लोकांक नेत्रावळीची जो लोकांक दिसपाक लागला की फळदेसाय जो आज इनॉग्रेशन करता फक्त कॉन्ट्रॅक्टराचे आनी सरपंचाचे कॉन्ट्रॅक्टराचे आनी बाकीच्या अधिकाऱ्याचे पोट भरपा खातीर काम करता काय कितें. म्हणजे चला तुमचे खातीर एक काम दिता पूण आपूण इनॉग्रेट करता आतां तुमी खाया सगळे ओपन तुमचे खातीरान जाय ते करात जाय ते चोरात जाय तशे पयशे काडात. हें चल्लां. विचारपी पाचारपी कोणूच ना तुमकां. कांयच तुमकां रुल्स ना रेगुलेशन्स ना एथीक ना. आनी आमी जेन्ना ही उलयता आमी पिशी आमी जेन्ना उलयता तेन्ना आमी रॉंग. आमचेर दबाव हाडपाचो आमचेर आनी कितें प्रेशर हाडपाचो आमचे फॅमिलीचेर प्रेशर हाडपाचो हें आज चल्लां. हो न्याय आज आमकां. सो आज मागता एज अ पंच म्हणून ज्या फोर्टनायट मिटिंगे भितर एनामेसली बुंदा वरकान आमकां घेवन बिलां पास केल्या की हांगा नुन्या भितर प्रोटेक्शन वॉल कम ड्रेनेजा 10 लाख पास केल्या. बुंदा वरकान फाल्यांच्या 24 तासां भितर एलॉंग विथ टेक्निकल सेल एलॉंग विथ तागे कॉन्ट्रॅक्टर दिलावर खान हाडून आमकां हांगा प्रोटेक्शन वॉल दाखोवची पडटली आनी हांगा रिइन्स्पेक्शन करचें पडटलें. कित्याक रस्त्याचो टेंडर 10 लाखाचो
ड्रेनेज कम प्रोटेक्शन तेन्ना 20 हांगा 20 लाखांतले तुम्ही 3 ते 4 लाख सुद्धा यूज करू ना. हाजे हांव बरोवन दिता, राखी नायकाच बरोवन दिता. तुम्ही हांगचे सरळ सरळ पयशे आज लुटल्या, पूण हे तुमकां पचचें ना. तुम्ही आज आमकां हांगा जबाब दिवचे पडटलो आनी हांव मागता हायर ऑथॉरिटी कडेन, पंचायत मिनिस्टर मामी गुदिनो कडेन, डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन, तुम्ही न्हिदेची सोंग घेनाका. इनफ इज इनफ. हें कितें चल्लां? GIA फंड तुम्ही दिता, हे काम करपा खातीर GIA फंड दिता, जाल्यार तुम्ही फाल्यांचे फंडूच दिनाका. भायले कॉन्ट्रॅक्टर पास करून दिया, खाया म्हणून सांगात. हे पंचायती हाडप, नाल्ल फोडप, लोकांक इन्वॉल्व करप, दाखोवप की डेव्हलपमेंट करता, हातूंतल्यान तुम्ही मत घेवप आनी लास्ट लोकांच्या हातां कितें? बाबा का ठल्लू? हे लोकांच्या हातां कितें चल्लां? एक खंयी मिस्टेक जाता आमी सोदूं शकता. सिरीज आसा तुमच्यो, इतलोच न्ही, हाजे मुखार आनी सिरीज आसा. सो आज तुम्ही कितें केलां? सो आज जबाब जाय. बुंदा वरक परत एकदा रिपीट करता. कोण जर तर हांगा प्रोटेक्शन वॉल दाखयतलो, राखी नायक ताका सरळ 10,000ची इनाम दितले. तशेंच ज्या फोर्थनायट मिटिंगेंतल्यान आमचो सहभाग घेवन बुंदा वरकान ही बिलां पास केल्या. बुंदा वरकाक 24 तासाचो टायम दिता. तुजी खंयची मिडिया हाडपा ती हाड. हांगा एलॉंग विथ तुगे टेक्निकल सेल, एलॉंग विथ युअर कॉन्ट्रॅक्टर दिलावरखाना उबो कर. तूं राव, तुजो हांगचो लोकल पंचा घे आनी सांग की राखी नायक फटींग उलयता. हांगा प्रोटेक्शन वॉल आशिल्ली, ही बाय दिसना राखी नायकाक, ही बाय प्रोटेक्शन वॉल. आमी पयशे खावले ना, तापसतात असं म्हाका अबे दाखयता म्हण. सो आज आमी तुका दिता, परत तुका हांव चॅलेंज दिता. जर तूं दादलो म्हणटा, दादलेपण यूज कर तुजें, सरपंचाचो गरिमा दवर आनी दाखय फाल्यां 24 तासाचो टायम दिता. ज्या दिसाक असेंब्लीक प्रश्न येवपा आसा म्हूण तूं धांवून शेपडी तुटून धांवून जेन्ना मडगांव वचून तुवें बायट दिली लोकांक गुमराह करपा, ते हे गटार थंयचे न्ही, रेजोल्युशन अशें जालां तशें जालां, ते हांगा कितें तें सांग. आनी हांगा तूं एकटो येनाका, एलॉंग विथ तुगेलो कॉन्ट्रॅक्टर आनी टेक्निकल सेल, तुजे बरोबर ताणें हा म्हणपा जाय. तुजी ती गुळगुळ पंचमा आमकां आतां चलची ना. त्या दिसा तुवें गुमराह केलें, पूण ते गुमराह तुगे लॉंग वे चलचें ना. तुवें तो थोड्या वेळा खातीर दिलासा घेतलो. पूण परत एकदां सांगता, एलॉंग विथ युअर टेक्निकल, तागे MB बुकां भितर हांगा प्रोटेक्शन वॉल आशिल्ली काय ना ते दाखय म्हणून सांग. अशेंच हांव लोकांक सांगपा सोदतां, ह्या जे नुन्या भितर जो PWD टू जानू गांवकर हो जो रस्तो जाला, हो रस्तो पयलीं कच्चा रोड 2010-11 भितर नेत्रावळी पंचायतीच्या हातूंत मनरेगा अंडर हांगा जाल्ले. हांगाचे गांवचे लोकांनी स्वता काम करून ह्या रस्त्याक हांगा कवर मारिल्ले आनी इवन ही वॉल आसा ती कातरून हांगा जागो केल्लो. आनी हाका म्हजे कडेन ऑलमोस्ट रिकॉर्ड आसा 6,78,000 रस्तो कवर मारून रस्तो करपा खातीर पास जाल्ले. आनी तशेंच 5,70,000 ही माती सगळी कट करून हे डिस्टन्स करपा खातीर केल्ले. सो हांकां हे जे मनरेगा अंडर जेन्ना 2010-11 भितर सुमारे 11 लाख मोडून गांवच्या लोकांनी हांगा काम करून हे जेन्ना आयते दिले खाजन, हांणी फक्त आयले हाजेर बेश्टे लेपडयले आनी पयशे खावन गेले. ही सुद्दां वॉल त्या वेळार कट केल्ली आशिल्ली. ताजे नंतर आज हांगा एक हात लागलो गेलो ना. पळयात तुमी दशा. आतांच आमी येतय आशिल्ले तेन्ना कट आवाज येवपा लागला आनी माती जमनीर पडपा लागली. सो हे प्रोटेक्शन वॉल कित्याक दवरल्या? हे गटारांतली हे माती वचपा खातीर दवरल्या. हे कित्याक म्हणून केला? सो आज आनीकूय ही माती पडटली. जे तुम्ही फायली भितरली उलयल्या प्रोटेक्शन वॉल आसा काय तुम्ही फक्त आरोप घालपा खातीर आसा? हे प्रोटेक्शन वॉल आनी ड्रेनेज ही काय एस्टिमेटाक जी भितर कॉस्टिंग आसा हे भितर जातले फाल्यां म्हणटाले ते हे बसना. सो हे कितें आसा काय म्हणटा? त्या खातीर हांवें ह्या फावटी सांगलां 24 तासां भितर बुंदा वरक, टेक्निकल सेल आनी तांचो कॉन्ट्रॅक्टर एलॉंग विथ लोकल पंच हांगा येयात आनी हांगा BDO ऑफिस एलॉंग विथ हांगा येयात आनी हांगा दाखयात की जे तुमगेले कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर कम प्रोटेक्शन हॉल हातूंत भितर प्रोटेक्शन हॉल आसा काय ना, काय हीच रॉंग जाली चुकली हे तुमी दाखयात. सो आमकां हीच तुमचे कडल्यान जबाबदार. 10 लाख तुमी कित्याक पास केले? हे 2 लाखांचे सुद्दां गटाराचें काम केलें ना आनी 10 लाख तुमी खाल्यात. ज्या एक्चुअली हांगा मेन ही प्रोटेक्शन वॉल जाय आशिल्ली ती तुमी आज केलीच ना. सो तुमकां तुमच्या मतान नुनेचो लोक पिसो, नुनेच्या लोकांक ग्रांटेड धरले,
हे आनी लोक कितें पळयतले, तांकां खंय समजतले. येदो व्हडलो रस्तो करून दिला, गटार दिला, उपकार केले न्ही आमी व्हडले. आज आमी ह्या सगळे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह वर्काची मोकरी केल्ली आसा, थट्टा केल्ली आसा. लोकांक नाल्ल दवरून सगळे डेवस्पण करून गांवची लोकांक पिशे करपाचे, हांगचो पयसो हांगा फक्त लेपडोवपाचो, पयसो घेवन हांणी पळपाचो. ही आमची थट्टा चल्ली आसा. आमी जे सादे मनीस आसा ते पिशे, आमी उलोवपाक शकना. आमची कामां वाडयतली, आमचे दबाव येतलो, तोंड धापांनी ओगी बसा, आमी कितें करता ते पळयात. हें आज हांगा चल्लिल्लें आसा. नुन्या गांवाक नेत्रावळीच्या सरपंचान दिलावराक दिल्लीं कामां पळया सगळी माती दिश्टी पडटा. जशें आमी मुखार कॅमेरा घालतले, पडलेलीं पानां काडलीं आनी पळया ही मातीच माती. मातयेचेरच खंय तरी शिमीट मारलां आनी सायडीच्यान नवो केल्लो रस्तो हें पळया व्हांवला. ज्या तरेन ही कामां आयज आमकां नजरेक येता, ह्या जाग्यार तरी बेतो घातला. मातयेचेर जेन्ना शिमीट वतलें, बेत्याचे कुडकेच वयर सरल्या, पोंदाक सगळी मातीच माती. ही आमची नुने गांवची उदरगत. नेत्रावळीचो सरपंच बुंडा वरक आनी कॉन्ट्रॅक्टर दिलावर खान हे म्हणटा की नवी प्रोटेक्शन वॉल आमी नुन्याक बांदल्या, बील पेड केल्या, फातर रस्त्यार आयला इतलेंच. पूण ज्या तरेन हें काम केल्लें आसा, हें काम फक्त बुंडा वरक आनी दिलावर खानाकच दिश्टी पडटा. आमच्या नजरेक हें नवें बांदलेलें प्रोटेक्शन वॉल दिश्टी पडना. ह्या खातीरच आयज जनतेक हें इनाम दवरलां. कोणाक समज ही प्रोटेक्शन वॉल बांदलेली दिश्टी पडटा जाल्यार तेणी कळोवचें वी फर्स्ट सांगें न्यूज चॅनलाक किंवा राखी नायकाक आनी 10,000चे वट्ट इनाम घेवन वचचें.